प्रुडंट 16 वर्सांचे विस्वासपूर्ण अचूक अपडेट खबरांचेर प्रुडंटाचो देश विदेशात व्ह्यूअर्स कनेक्ट. प्रुडंटाची नव्या दिशेन भरारी. प्रुडंट प्लस आनी Prudent podcast launch. Jal Jeevan mission मोहीम 100% पूर्ण करपी पयलें राज्य म्हूण राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मून केलो गोंयचो भोवमान. हुंवार वादळांतल्या लुकसाणीचेर सरकारा कडच्यान शेतकारांच्या हातार धड अर्दी सुद्धा भरपाय पडना. कांय जाणांक 40, कांय जाणांक 2%, 20 कोटी एस्टिमेट, 8 कोटी फारीक. पणजेचे रचनेक लागून शार आदी सावन बुडटा. पोर्तुगीज तेंपावयली ड्रेनेज सारकी, उपरांत तोडफोड. खारफुटीन सांतिनेज क्रीक अशीर. स्मार्ट सिटीत 80% बुडटी कमी करपाचो प्लान. कर्नाटका सावन गोंयांत तस्करी करतना 2200 किलो बीफ रामनगर पुलिसांनी केले जप्त. 3 लाख वयर मोलाचे बीफ, 5 जाणांक उखल्ले. 2 खानापूरचे, 3 धारवाडचे. मायनिंग सुरू करप इतलें सोंपें ना, सगल्यो फॉर्मालिटी करूंक जाय. लोकांच्या हिता खातीर काँग्रेसीचो तेंको, मात भ्रश्टाचार जावंक जायना, काँग्रेसीचो आमदार कार्लूस उलयलो. सरकार उदकाची बिलां वर्सान वर्स वाडयत आसा. गोंयकारांनी बीजेपी आड केल्ल्या मतदानाचो सूड काय विकते घेतिल्ल्या आमदारांचो खर्च वाशील करता. विजयाचो फार. कवळ्या जीटीडीसीचे बंद टुरिस्ट संकुल सुरू करचे म्हूण मागणी. जीटीडीसीचो टेंडर काडून येणावळीचो प्लान. आमदार म्हणटा हॉस्टेलाची गरज ना, बाकीच्यो फॅसिलिटी करच्यो. फोंड्या नगरपालिकेन आदल्यो गाडयो काडल्यो स्क्रॅपाक. 8 गाडयो स्क्रॅप. फोंड्या रस्त्या कडेच्या स्क्रॅप गाडयांचेर प्रुडंटान केल्लो रिपोर्ट, ताचेर पालिकेची जाप ना. नागोवा रवी शिरोडकर सुरी हल्ल्या प्रकरणान आनीक 5 जाणांक आंबोली सावन उखल्ले. 10 जाण ताब्यात. मुखेल आरोपी टार्जन पार्सेकाराक 10 दीस पुलीस कस्टडी. रवी अजून गंभीर. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 3000 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 36,000 वयर. गोंयांत नव्यो 23 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 219. म्हापशा बस स्टँडार बेळगांवच्या 43 वर्सांच्या झहीर शेखाक धरलो. 1 लाख रुपयांचे ड्रग्ज जप्त. म्हापशा पुलिसांची कारवाय. फोंडें पुलिसांची बेतोडा रेड. बेतोडा रावपी विकास चंद्रा ह्या तरणाट्याक 2 लाख रुपयांच्या ड्रग्सा सयत उखल्लो. दिवचलचो आदलो आमदार, मंत्री आनी शिवाजी राजे विद्या संकुलाचो संस्थापक पांडुरंग दत्ताराम राऊत संवसाराक अंतरलो. इंडोनेशियान फुटबॉल मॅची वेळार हिंसाचार, चेंगरा चेंगरी, 174 जाण सोंपले, 200 लोक जखमी. पूर्व जावान अरेमा एफसीक हरयले म्हूण अरेमाच्या समर्थकांचो धुडगूस. समाजवादी पार्टीचो सुप्रीमो 82 वर्सांच्या मुलायम सिंह यादवाची भलायकी हाल्ली. गुरुग्रामांतल्या मेदांता हॉस्पिटलांत आयसीयूंत ऍडमीट. भारत जोडो वरवीं अहिंसा स्वराज्याचो संदेश लोकां मेरेन पावयतलो. राहुल गांधी कर्नाटकांत उलयलो. 6 ऑक्टोबराक सोनिया गांधी यात्रेंत वांटेकार. कानपुरात ट्रॅक्टर ट्रॉलीच्या ऍक्सिडेंटात 13 बायलो, 13 भुरगीं मेळून 26 जाण सोंपले. कानपुरात दुसऱ्या ऍक्सिडेंटात एकाच फामिलींतले 5 सोंपले. ट्रॅक्टराचो टेम्पोक धपको. बिहारात नितीश कुमार सरकाराक धपको. शेतकारांचेर अन्याय जाता म्हूण दावो करून शेतकी मंत्री सुधाकर सिंगान मंत्रीपद सोडले. मार्केट फ्लॅट उक्ते, सेन्सेक्स 57,142 उक्ते, निफ्टी 16,990.